सोम्याक दिन वसूया नंबर ये 51. संतोष बोरीत काळसान आनी मोगा बोरीत एकवटान भक्ती नामी बऱ्या भितर देवाच्या मंदिरान संतोष बोरीत काळसान आनी मोगा बरीत एकवटान भक्ती नामी सर्या भितर देवाच्या मंदिरान कैसर दोगवाते मोजे नावी संगी मेळता थंयसर आवासा सदां तांचे मोदेगार जेजूचे हे उतर आमकां प्रेरण दितेले ताच्या नांवान आमी कितें मागतां तें मेळटलें संतोष बोरीत काळसान आनी मोगा बरीत एकवटान भक्ती नामी सर्या भितर देवाच्या मंदिरान बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नावी आमेन. आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताची कृपा देवाचो मोग आणि पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सोवे आसो. तुमचे सोवे आसो. जेजू क्रिस्त थंय म्हज्या मोगाळ बाबानो भयणीनो आनी मोगाळ भुरग्यानो आज आमी सद्या काळाच्या 16व्या आयताराची लिथर्जी संभ्रमता आनी आयच्या देव सुते मारिफात आयच्या ह्या युकरिस्तीक बलिदाना मुखांतर आमी समजता आमचो देव वर्त्या सोसणीगायेचो देव तो आमकां राखता तो आमच्या परतवणेक तो राखून आसा आनी आमी फाटीं आयिल्ल्या वेळार आमकां तो पटलून धरता आनी सगळ्या तिनी वस्पांनी होच संदेश देव जावन आसा दयाळी देव जावन आसा मोवाळी आनी देव जावन आसा सोसणीक हे आमी समजता अर्थ करता. पवन भयणीनो फाटल्या दिसांनी ह्या कोविड-19 पॅन्डेमिका वेळार जायतीं असोसणीक आमी जाल्या जायतीं आमी जाणां पुरपुरल्या देवा थंय आमी शीण उसारलां आमी रागार जाल्या अशें आसतना देवा आनी मनशा विरुद्ध आमी गेल्या देवाचो संबंद आमी पयस केला तर ह्या घडये खालत्या काळजान आनी उक्त्या मनान आमची पातकां आमी उसारया आनी सोम्या म्हजी काकूट कर म्हण आमी मागया. हांव पातकी सर पदवेदा देवाक आनी तुमकां भाव भयणीनो म्हजो गुन्य हांव उसारून सांगता मनान चिंतून तोंडां उसारून वायट धरून आनी बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यान हो म्हजो अपराध हो म्हजो अपराध हो म्हजो व्हड अपराध. ह्या पासत भगेवन सदां संवकार मरयेक सगळ्या देवदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां भाव भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनाती करात म्हूण प्रार्थना मागता. सर्व पदवेदार देव आमची काकुळट करूं आनी आमची पातकां बुकसून आमकां ससनाच्या जिविताक पावो. आमेन. सोमिया काकुळट कर सोमिया काकुळट कर क्रिस्ता
kakultkam Christam kakultkam Somiyam kakultkam Somiyam kakultkam महिमा देवाक सर्गीं आणि शांती ताच्या इष्टांक संसारी सर्वेस्पोरा देवाम सर्गींच्या रायाम सर्पोद्वेदार देवा बापा आम्ही तुका नमस्कार करता आम्ही तुका दिन वाचता तुझ्या तोर वैभवापासून आम्ही तुका वखणता सुमियाचे सुख्रिस्ता बापाच्या एकल्या स्फोताम सोमिया देवा देवाचे शेळये तू संसाराचे पाप काढताय आमचे काकुळतकर तू बापाच्या उजव्याक बसलाय आमचे मागणे मानून घे कित्या पवित्र आत्म्या सांगाती देवा बापाचे महिमेन जेसू ख्रिस्ता एकलोच तू पवित्र एकलोच तू ईश्वर एकलोच तू परमेश्वर आमेन. प्रार्थुया. कनवळ्या बापा तुझ्या भुरग्यांचे दयाळ दिश्ट घाल तुझ्या कृपेच्या देणे तांकां अधिक अधिक भर बाबार्थान बरवशेन आनी मोगान तांकां उर्बेवंत कर आनी तुज्यो आज्ञा सदांच पाळूंक तांकां थीर आनी जागृत करून दवर हे आमी मागता आमच्या सुम्या तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो करो देव तुझे सगळे पवित्र आत्मेचेपणान जियेत आनी राजवट चलयता ससनाच्या ससनाक. जाणवायेच्या पुस्तकांतले वाचप. कित्याक सगळ्यांची जतन घेतलो तुजे भायर दुसरो कोणूच देव ना. तुवें आनीतीन न्याय निर्णय करूंक नाय म्हूण दुसऱ्या खंयच्याय देवा मुखार रुजू करून दाखोवची गरज ना. कित्याक तुजी पदवी तुज्या नितीवंतपणाचें मूळ सगळ्यांचेर तुका आसा तें दणीपण तुका सगळ्यांची दया करूंक लायता. लोक तुजें सर पदवेदारपण मानून घेना तेन्ना तूं तुजें सकत दाखयताय आनी ताची वळख आसूनी उद्दाटपण दाखयतल्यांक तूं शिक्षा लायताय. पूण सक्तीन तूं भोव वर्तो जाल्यारय मोवाळेन तूं न्हीद करताय आनी होडे दयाळायेन आमचेर अधिकार चलयताय. कित्याक तूं तुजे कुशे प्रमाणे तुजी पदवी दाखोवंक शकताय. असल्या वेव्हारा वरवीं तुवें तुजे परजेक शिकयलें. प्रामाणीक मनशांनी दयाळ आसूंक जाय म्हूण तांकां दाखोवन दिलें. पातकांचें प्राजीत करूंक तूं तुज्या भुरग्यांक अवकाश दिताय म्हूण तुवें तांकां बरवसो दिलोय. देवाचें उतर.
देवाचे व्हड उपकार. तूं देवा दुलोबानी काणवाळो, तूं देवा दुलोबानी कन्वळो, तूं देवा दुलोबानी काणवाळो, तुका उलो मातले थंय दयाळेन बरलोलो, म्हज्या मागण्या कांदी सर्वेस्परा, म्हजे कलते विनवणीक जाप दी. तूं देवा दुलोबानी कन्वळो, सर्वेस्परा तुका नमन करूंक सराष्ट्रा मुखार सरतेली, तुज्या पांयां पडून तुजे नांवां खाणतेली, कित्याक महोन्नत आनी मातकऱ्यां चलयता तूं एकलो, वय तूं एकलोच देव. तूं देवा दुलोबानी कन्वळो, तूं देवा दुलोबानी कन्वळो. सांत पावलोन रोमाकारांक बरयल्ल्या पत्रांतलें वाचप. भाव भयणीनो, आमचे अस्कातकायेंत आमकां आत्म्याचो आदार आसा, कित्याक कितें आनी कशें मागचें तें आमी नेनाव जाल्ल्यान उतरांनी उसारूंक जायना. तें आत्मोस आमचे खातीर आपल्या हास्कार उस्कारांनी विनंती करता, आनी आमच्या अंतस्कनाचे गुटू जाणा आसा तो देव आत्म्याची खुशी कितें म्हूण जाणा. कित्याक आत्मो देवाचे कुशेक सरी जावन देवाच्या काशा लोकां खातीर देवा लागीं विनंती करता. देवाचें उतर, देवाचे व्हड उपकार. Alleluia, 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 alleluia. उतर तुझे सोम्या दिवो मोजा मेटा, प्रकाशवां कोणते मुझे दिसपडत्या जीवना. Alleluia, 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 alleluia. सर्वेस्पर तुमचे सोवे आसो. तुमचे सवे आसो. सामातेव परमणे जेजू क्रिस्ताची शुभ वार्ता. महिमा तुका सोम्या. जेजून तांकां आनी एक वोपार सांगली. सर्गींचे राज अशें म्हणयेत, एकल्यान आपल्या शेतांत बरें बी वोंपलें, पूण सक्कड न्हिदोन आसतना ताचो दुस्मान आयलो आनी गोवा मदें नेर वोंपून गेलो. पालवी फुटोवन कणसां येताना नेरी दिश्ट पडलो. तवळ दनयाचे वावराडी येवन ताचे लागीं म्हणाले,
धन्या तुज्या शेतांत तुवें बरें बिंव पिल्लें न्ही तर तांतूं नेर खंय तावन आयलो. धन्यान जाप दिली, एक दुस्मनाचें काम जायचें हें तर आमी वचून तो हुमटून काण रास घालुया म्हणून वावुराड्यांनी ताचे लागीं विचारलें. तो म्हणालो, नाका, नेर बुड्डितना सांगातास तुमी गोंय उमटितात, लुवण पर्यंत दोनी सांगाता वाडोवन सोडा. लुवणे वेळार लुवतल्यांक हांव सांगतलों, पयलें नेर एकठांय करा आनी उजव्याक लावंक पेंड्यो बांदा, उपरांत गोव म्हज्या तुप्यांत बरा. देवाचें उतर हे. वाकणी तुका क्रिस्त. जेजू ख्रिस्त थंय म्हज्या मोगाळ भावनो, भयणीनो, मोगाळ भुरग्यानो, इतलोच प्रस्तावांत हांवें म्हळें आमचो देव मोगाळ देव, आमचो देव सोंसणीक देव. किर्तन 103 103 8वी आनी 9वी वळ म्हणटा, सर्वेश्वर दयाळ आनी कुरपाळ, सोंसणीक आनी मोगाळ तो मोगान भरलोलो. तो सदांकाळ आरोप लावचो ना, ससनाक राग दवरचो ना, ससनाक राग दवरचो ना. म्हाका जेन्ना होस्सू विशयी, होस्सू उपदेश आनी होस्सू संदेश आयच्या देवाच्या उतरां मारिफात, आयच्या ह्या लितुजी मारिफात आमकां मेळचो जावन आसा. इंग्लिशांत एक सांगणी आसा, गॉड मे डिले बट ही विल नेवर डिनाय. गॉड मे डिले बट ही विल नेवर डिनाय. म्हणजे आमी मागल्लें आमकां मेळोवंक वेळ लागतलो, पूण आमचो देव केदींच आमकां निराश करचो ना. आमी मागलें आमकां दिनासतना रावचो ना. फाटल्या दिसांनी, फाटल्या म्हयन्यांनी आमी पळयलें, आमीच वैयक्तीक तरान सगळ्यांनी आमी भोगलें, ह्या कोविड-19 ह्या व्हायरसा मुखांतर आमच्या गांवांत, आमच्या राष्ट्रांत जायते कश्ट आमकां भोगूंक मेळ्ळे. आमच्या कुटुंबांनी आमी जियेता, आमच्या मोगाच्या मनशांतून आमी पयस जाल्या, पयसच उरल्या, आमी सगळां कश्टार पडल्या. पूण जाल्यारय जायतो आमचो लोक, जायती आमची भाऊ भयणी, आमची इश्ट मंत्रां ह्या काळारी, ह्या कश्टांच्या काळारी, ह्या दुखाच्या काळारी धनात्मक चिंता पाठोवन एक पॉझिटिव्ह मायंडसेट दवरन बरेंच करूंक ती लागली. जायतें बरेंपण एकामेकाक तांणी केल्लें वा आमीच केल्लें आमी पळयलां, आमी भोगलां. म्हज्या जिणेंत फाटल्या दिसांनी जायतें पळोवंक म्हाका मेळ्ळें आनी प्रत्येक जावन सोंसणी गाय कितें म्हूण ह्या दिसांनी हांव शिकलो. तरेपोटी मार्केटीक मासली हाडूंक वेतना वा मांस हाडूंक वेतना वा रांदय हाडूंक वेतना वा खंयच्योय सोंगत्यो वस्तू हाडूंक वेतना त्या लायनीन रावंक पडलें. आनी एक दोन फावटी तशेंच जालें, निमाणें म्हाका जाय आसली वस्त मेळोंक वचना. एक फावटी एक वर राखूंक पडलें, पूण निमाणें त्या दुकानाक पावतना थंय म्हाका जाय जाल्ली वस्त मेळोंक ना जाल्यार राग आयलो, ना सोंसणीक जालो आनी हांवें पुरपुरलें. म्हाका जेन्ना तें मात न्ही आसतना आमचो जायतो लोक दुबळो वा ग्रेस्त, शिकपी वा अशिकपी एक नकारात्मक चिंता तो आटोवंक लागलो. नेगेटिव्ह मायंडसेट दवरन तांकांच तांणी नास केलें. थोड्यांनी सुसायड केलें, थोड्यांनी आमकां कितेंच ना, आमचो देव निश्ट वा आमचो देव आमकां आमचो मोग करना वा अशें ती सांगूंक लागलीं. आमच्या कुटुंबांत आमकां मोग मेळना अशें ती म्हणूंक लागलीं. पूण म्हाका भावन भयणीनो, ह्या फाटल्या दिसांनी आमी जायतें सोंसणीक जावंक आमी शिकल्या. आमचो देव सोंसणीक म्हूण ह्या दर्शनांता मुखांतर आमी समजल्या. फाटल्या दिसांनी आमी पळयलें, आमच्या फ्रायरीक लॉकडावन काडिल्ल्या वेळारी जायतो लोक कावन्सिलिंगाक म्हूण आयलो. उपरांत आमच्या नंबरांनी
जायत्या लोकांनी फोनां केली, फादर आमकां सोंसणी गाय ना, आमकां राग येता, आमी दुर्सातांव असल्या जायत्या कश्टांतून आमकां भायर येवंक जाय म्हणल्या त्या आशेन तांणी आमकां फोनां केली, आमकां ती येवन मेळ्ळी, आमच्या जायत्या पदरापांनी मलगड्या पदरापांनी तांकां बुजोवण दिली. भावनो बेडिनो, परच्या दिसा PUCची रिजल्ट आयली. जायतीं आमची भुरगीं बरी मार्क्स काडून पास जालीं, जायत्यांक बरें रिजल्ट मेळ्ळें. आमच्याच एका कापुचीन बाबाक हायेस्ट मार्क्स कर्नाटकांत 9th रँक मेळ्ळें, संतोशाची गजाल. पूण त्याच प्रमाणे हांवें पेपरार वाचलें, सोडूणे 15 ते 20 जाणां भुरग्यांनी सुसायड केलें, आत्महत्या केलें. थोड्यांनी फेल जाल्ल्यांनी, वा थोड्यांनी डिस्टिंक्शन मेळ्ळी उणें मेळ्ळ्यांनी, वा हेरां मुखार तांकां कॉम्पीट करूंक जावना अशें भुरग्यांनी चिंतून आपणाक तांणी नास करून सोडलें, सुसायड करून सोडलें. आमी कितें पळयता? आमचो संवसार आमसोरान भरला, आमचो संवसार दरबडान भरला, नासोसणीक जाला. आनी ह्या संदर्भार आज आमकां वाचपां भोव अपुरबायेचो संदेश दितात, आमकां बुजोवन दितात, सांत्वन दितात. एक फिजिक्सांत अशें एक सांगणी आसा, अशें एक उल्लेख आसा, एनर्जी कॅनॉट बी डिस्ट्रॉयड, इट कॅन ओन्ली बी पास्ट, इट कॅन ओन्ली बी ट्रान्सफॉर्मड. सकत नाश करूंक जायना, त्या सक्तेक नाश करूंक खंडी जावंक जायना, पूण ती सकत आमी पास करियेत, ती वांटून घेवयेत. तर देव जावन आसा एक उरती सकत. आमचो देव नासाचो देव न्हय, आमचो देव आमकां रोसचो देव. आवर गॉड इज अ गॉड ऑफ क्रिएशन. आमकां तो रचता, आमकां तो नवें सावन दिता, आमकां तो उर्बेन भरता, आनी ही जावन आसा ताची सकत. आनी तो आमकां दिल्ली सकत ती आमी धनात्मक, व्हेरी पॉझिटिव्ह जावन आमी घेतली तर आमच्या तावन जायतीं बरीं कामां घडटलीं, आमकां ती करूंक साध्य जातलीं. बाबनो भयणीनो, आयचें पयलें वाचप आमी पळया. आयचें पयलें वाचप जाणवायाच्या पुस्तकांतलें वाचप. आमी तें वाचलें वा आमी आयकलें. थंयसर भोव अपुरबायेन तो बरोवपी म्हणटा, देव जावन आसा सगळ्या रचनेचो तो जतन घेता, आनी ताच्या उजीर वा ताचे भायर दुसरो देव आमकां ना. आनी तो देव अनितीन न्याय निर्णय करूंक खंडीत सकना. तो अनितीचो देव न्ही, तो नितीचो देव. जर तर आमी बरें काम करता, बरी जिणी जियेता, बरी जिणी जियोंक आशेता, वा त्या दिशेन आमी आमचो वावर करता, आमचें हार्ड वर्क करता, तेन्ना खंडीत जावन आमचो देव आमकां सलोवन घालना. जर तर आमी नास जाल्या तें आमच्याच अस्कतगाये वरवीं, आमच्याच उणेपणा वरवीं, आमच्याच पातकां वरवीं. पूण आमचो देव आमकां केदींच नासाक घालिना. म्हणून हाचें पयलें वाचप त्या जाणवायाच्या पुस्तकांत आमकां भोव अपुरबायेची जाणवाय दिता. आज तुमी परत तें वाचप वाचा. जाणवायाचो पुस्तक 12 अध्याय, सगळो अध्याय तुमी वाचा, आनी तुमकांच कळटलें आमचो देव कितलो व्हरतो देव, तो नितीचो देव, तो सोंसणीक देव. आनी हाचें दुसरें वाचप पळया. भोव अपुरबायेचें वाचप सा पावलून रोमाकारांक बरयल्लें पत्र 8वो अध्याय 26 आनी 27 दोनूच वळी. पूण त्या 2 वळींनी जायती जाणवाय आसा, जायती आमकां शिकूंक आसा. आनी त्या 2 वळींनी आमी वाचता. सा पावलो म्हणटा, आमी सलवल्ल्या वेळार, आमी सुकोवन पडलेल्या वेळार, आमी नित्राणी जाल्ल्या वेळार, आमी बोळ नासतना आमकां कितें करचें म्हूण कळनातल्या वेळार, आमकां आमचे जिणेक हुरूप नातल्या वेळार आमकां पवित्रोत्म आसा म्हूण आमी पातयेवंक जाय. आमकां मागणें करूंक गुंतनातल्या वेळार, आमकां कितें करचें म्हणून कळनातल्या वेळार, आमचे बिझनेस आतां डावन जाल्ल्या वेळार, कितें करूंक जाय म्हणून आमकां कोणाचें गायडन्स मेळनातल्या वेळार तुमी मागा म्हणटा सा पावलो. जर तर तुमी मागतात थंयसर तुमकां पवित्रोत्म मेळटलो, आनी तो पवित्रोत्म तुमकां मागोवंक शिकयतलो, वा तुमकां जें कितें जाय तें तुमकां आशेवंक तो शिकयतलो, आनी हास्कार हुस्कारांनी तो विनांती करतलो. पळया, पवित्रोत्म तुमच्या खातीर विनांती करतलो सा पावलो म्हणटा. अशें आसतना ही एक व्हरती शिकवण
आमकां आयच्या दुसऱ्या वाचपान मेळची. आनी हेची तिसरें वाचप आनी थंयसर भोव अपुरबायची एक वोपार जेजू आमच्या मुखार दवरता, एक नेराची वोपार. थंयसर कितें घडलें? थंयसर दनयान बरें बी वा बरो तांदूळ वा बरें गंव ताणें वंपलो आनी उपरांत थोड्या दिसांनी थंयसर नेर थंयसर उब जालो. आनी त्या वेळार दनयाचे शिस वा दनयाचे कारबारी वा कामाक धांवले आनी म्हणाले, दनया आमी बरो बरो बरें बी घाल्लें न्ही गी? वय म्हणटा दनी. पूण कशें थंयसर नेर आयलो? तरी म्हणटा जावंक पुरो दुस्मनांनी येवन थंयसर असलीं कामां केल्यांत. पूण ताचे शिस म्हणटात, ताचे कारबारी म्हणटात, ताचे कामागार म्हणटात, तर आमी हुंडून काडचो गी? धनी म्हणटा नाका, रावया. इतलें दरवडोवन आमसोर आमी कितेंच करचें नाका. जर तर आमी हुंटूंक गेल्या तर त्या वायटा सांगाता, त्या नेरा सांगाता आमचें बरें बी उमटून वेतलें. त्या देखून आमी राखया, वेळ काणगेया. आनी कणी जावन तो धनी देवा सारको. आमचो देव नासाचो देव न्ही, तो आमकां राखता. आमच्या परतवणेक आमी फाटीं येवच्या खातीर तो आमकां राखून आसा बाबनो बेडिनो. आनी तशेंच थंयसर घडटा. आनी उपरांत थंयसर वाचपान आमी वाचता वा आयकता थंयसर पयलें नेर सगळें बी उबजून आयिल्ल्या उपरांत थंयसर तें जडां जाल्ल्या उपरांत थंयसर नेर पयलें काडटात वा थंयसर विंगड करतात आनी तें उज्यांत उडोवंक तें दवरतात, उज्यांत लासोवंक तें दवरतात. म्हणजे आमचो देवी तशेंच आमकां राखता, आमकां तो राखता. हर एक अवकाश आमकां दिता, जायते अवकाश आमकां आमच्या जिणेंत तो दिता. नवी शिकवण आमकां दिता. जावंक पुरो मिसाच्या बलिदाना मुखांतर, शर्मावा मुखांतर, आमी वाचपा मुखांतर वा आमी आयकोवच्या त्या व्हिडिओ मुखांतर वा खंयच्याय एका बऱ्या भाशणा मुखांतर, बऱ्या आर्टिकल्सा मुखांतर, बऱ्या कविता मुखांतर आमकां नवी समजणी तो दिता. आमचो देव दिता आनी आमच्या परतवण्या खातीर तो राखता, आमच्या नव्या सावां खातीर तो राखता. आनी निमाणें तो वायट आशिल्लें बरें आतां वायट आशिल्लें तो विंगड करता आनी वायट तो नासाक घालता. पूण आमचो देव राखता आमच्या परतवणेक, कित्याक आमचो देव सोंसणीक हांवें तो राखता. तर भावनो भयणीनो, आज आमी कितें शिकया? पयलें जावन जर तर आमकां समाधान जाय, शांती जाय, संतोश जाय, आमी सोंसणीक जावंक शिक जाय. वी मस्ट लर्न टू बी पेशंट. आनी सोंसणीकाय जावन असो एक व्हडलो शगूण. पयलें जावन आमी सोंसणीकाय शिकया वा सोंसणीक जावंक आमी प्रयत्न करया. आमच्याच मालगड्याची देख आमी घेवया. आमचे रैत, आमची मालगडी तुमी पळया, आमची आवय बापूय पळया. तांच्या भुरगेपणार वा तांच्या तरणाट प्रायार तांणी कितलें सोंसलां, तांणी कितले कश्ट काडल्यात. आनी त्या सोंसणीकाये वरवीं आज आमकां सक्कड आसा, आमचे कडेन आस्त बुदीक आसा, आमचे कडेन बरें शिकप आसा. हें सक्कड आमच्या मालगड्यांतल्यान आमकां फावो जालां. हें आमी समजून घेवया. जर तर आमकां संतोश जाय, आमी सोंसणीक जावंक जाय. दुसरें जावन बाबनो भयणीनो, आयची वाचपां, आयची दर्शी आमकां स्व अवलोकन करूंक शिकयतात. सेल्फ रिफ्लेक्शन, सेल्फ एक्झामिनेशन. सॉक्रेटिस म्हणटा वा अरिस्टॉटल म्हणटा, सेल्फ एक्झामिन्ड लायफ इज वर्थ लिव्हिंग. सेल्फ एक्झामिन्ड लायफ इज वर्थ लिव्हिंग. म्हणजे जो कोण आपलें जिवीत स्व अवलोकनांत करसिता वा दिसाक थोडो वेळ सकाळीं वा सांजेर वा दनपारां आमी सेमिनारींत आसतना आमकां एक वेळ आसलो दनपारांचे. आमी जेवणाक वयच्या पयलें थोडो वेळ आमकां दिल्लो मागणें करूंक वा समाधानान बसूंक वा शांतपणान बसून ह्या दिसाचें अवलोकन करूंक. वा तशेंच सांजेरी तशेंच जेवणा पयलें आमकां थोडो वेळ मेडिटेशन करूंक आसलें आनी त्या वेळार थोडो वेळ आमचें स्व अवलोकन करूंक आसलें, सेल्फ रिफ्लेक्शन करूंक आसलें. आनी त्या वेळार आमी समजताले आमी खंयसर चुकोवन पडल्या, आमी खंयसर आमसोरल्या, आमी खंयसर पातकां केलीं. आनी ह्या वरवीं आमचें थंय समाधान भोगूंक आमकां मेळटलें. त्या वरवीं आमी सोंसणीक जावंक पावतले. मग अशें न्हू. तिसरें जावन आमचे थंय आसली ती सकत आमची एनर्जी आमी वेस्ट करची नाका. तिसरें जावन आमी समजता आमचे थंय आसली ती सकत आमी धनात्मक रितीन ती उपयोग करया आनी थंयसर देवाची खुशी आमच्या जिणेंत जातली. जायतीं बेसांवां आमकां भोगूंक मेळटलीं, आमच्या भाऊ भयणीक ती भोगूंक मेळटलीं.
आनी चवथें जावन विधेयपण शिकया आमी विधेय जावया कित्याक आमचो देव विधेय थंयसर पळया त्या वपारेंत निमाणे आमचो तो धनी म्हणटा आमचोरचें नाका आमी राखया निमाणे आमी बदलून घेवया पण आमी आमचोरचें नाका तशें आसतना आमचो देव आमचे थंय विश्वासी आसा आमी पाताक केल्ल्या वेळार आमी अस्कत गायन जियेल्ल्या वेळार आमी देवातावन पयस गेल्ल्या वेळार आमी देवाच्या संबंदांतावन आमी पयस गेल्ल्या वेळार आमचो देव आमकां राखून रावता तो कित्याक तो आमचे थंय विधेय जाला तो आमचे थंय ही इज फेथफूल गॉड ही इज लॉयल गॉड तर आमी देवा थंय विश्वासी रावया आमच्या भाऊ भयणी थंय विश्वासी रावया आनी अशें देवाची खुशी आमच्या जिणेंत जातली भावनो बेडिनो मोगाळ भुरग्यानो आमी सर्वां ह्या घडये उबे रावया आमचो भावार्थ एकाने जाता थंय उसान आमी सांगता म्हणया सतमंता देवाक सर पदवेदारा बापाक सर्ग आणि पृथ्वीच्या रचणाराक आणि जेजू क्रिस्ताक ताच्या एकल्यास्पताक आमच्या सम्याक तो पवित्र आत्म्यार गर्भे संभवलो अंकुआर मरियतां जल्मलो पोन्स पिलाता काल ताणें कसले ताका कुसा जोडलो तो मेलो आनी ताका निकेपिलो तो मेल्ल्या मदें देवलो तिसऱ्या दिसा मेल्ल्यांतलो पुनः जिवन जालो सर्गाक सोडलो सर पदवीदार देव बापाच्या उजव्या बसला थंय तां जिवे आनी मेल्ल्यांची मनसुबे करूंक येतलो सतमंतां पवित्र आत्म्याक कातोलीक पवित्र सभेक भक्तांचो एकतार पातकांचें बक्षाणें कुडीचें जिवंतपण ससनाचें जिवीत आमेन भावनो बेडिनो आयच्या दुसऱ्या वाचपान सांग पावलो आमकां म्हणटा तुमकां पवित्र आत्मो मागोवंक शिकयतलो जेन्ना तुमी आशेतात जेन्ना तुमी खालतेपणान दिमयेर पडोवन तुमी मागतात तेन्ना पवित्र आत्मोच तुमकां जाय जाल्लें तुमकां दितलो अशें आसतना ह्या घडये आमची सर्व मागणी आमी सुमया थंय पेटोवया आमचे जबाब बापा आमचे मागणे आयक बापा आमचे मागणे आयक मोगाळा बापा पवित्र सभेचे मुखेली पापा साहेब बिस्प याजक आनी धार्मिकांनी ह्या संवसारी शेतांत बरें फळ जोडूंक वावुरचे प्रामाणीक वावराडी जावन दीत म्हूण मागता हांव बापा आमचे मागणे आयक आमच्या राजकीय फुडाऱ्यांनी लोकांच्या आनी राष्ट्राच्या बरेपणा खातीर वावरूंक तांकां तुज्या उजवाडान बर म्हूण मागता हांव बापा आमचे मागणे आयक आमच्या कुटुंबान पिडेस्तांची प्रायवंतांची मोगान सेवा करूंक आमकां कृपा दी फिरगजेंत आमचे सेवे मरिफात बरें फळ दिवचे क्रिस्ताचे पाटलावदारी जावंक आमकां कृपेन बर म्हूण मागता हांव बापा आमचे मागणे आयक आमच्या भुरग्यांक आनी युवाजनांक बरें जानवायेन शेगुणांनी वाडोवंक कृपा दी हे समाजेन बरो गोव जावन जियोवन बरें फळ दिवचो फुडार तांकां फावो कर म्हूण मागता हांव बापा आमचे मागणे आयक येवकरिस्ताच्या मेजा बावारी हजर जाल्ल्या आमी तुजे दैवी शक्तीचेर पातयेवन तुज्या अपरिमीत मोगा सोण बोकन वायट सांडून बरेपणा वेंगूंक आमकां बळान बर म्हूण मागता हांव बापा आमचे मागणे आयक कोरोना व्हायरस कोवीड हाका ह्या पिडेक बरी जाल्ल्या समेस्तांक तूं बरें कर अंतरलेल्या समेस्तांक तांकां ससनाचो विशय फावो कर ही पिडा निवरावच्या खातीर वावुरतल्या समेस्तांक बळ सकत गटाय आनी मार्गदर्शन दी म्हूण मागता हांव बापा आमचे मागणे आयक सर्गींच्या भोव उदाळ बापा ह्या तुज्या भुरग्यांनी भेटयल्ली मागणी तूं स्विकार कर आनी आमकांय तुज्या पुता सारकें सोंसणीकायेन जियोंक सोंसणीकायेन मरोंक तुजी स्वार्था परगट करूंक आमकां तूं कृपा दी म्हणून आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवी आमेन गे वोंडो सोम्या गे वान काळजा आमची मोना संगी मागता आमी तुजी भुरगीं गे वोंडो सोम्या गे वान तुजे सक्ती तुजे संगी आज भेटयता खाणीक पवेन
गोवा उंडो वायनाची काल्स जिने आमची करूं पोवेन जावूस वाड आमचो सोम्या कानी घेवणी घेवोंडो सोम्या घेवां काळजामची मोना संगे मागतां आमी तुजी भुरगीं घेवोंडो सोम्या घेवां. म्हज्या भावांनो भयणीनो, म्हजें आनी तुमचें हें बलिदान सर्व पदवेदार देवा बाबाक मानतसलें जावं म्हूण मागात. हे तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मनाक आनी मैमेक आमच्या आनी पवित्र सभेच्या आदावाक सर्वेस्पर मानून घेव. सर्वेस्परा आदी मागा वेगवेगळ्यो बलयो तुका भेटोवंक तुजे परिचयक तुवें फरमयलें. त्यो सगळ्यो आतां संपोवन जेजूच्या एकाच बलिदानान तुवें संपूर्णकायेक पावयल्यो. तोच तूं जेजू यज्ञ आज आमी तुका भक्तीन ओंपताव. तो दयेन तूं मानून घे आनी जशें पुर्वी आबेलाच्या देण्याचेर तुजें आशिर्वाद घालें तशेंच आतां आमची एका जाणा एकल्याक केल्ली भेटवणी पवित्र कर आनी ती समेस्त तांचे सोडवणेक फायद्याची जावं दी. क्रिस्त आमच्या सोम्या वरवीं आमेन. सर्वेस्पर तुमचे सोवे आसो. तुमचे सवे आसो. आमची काळजां उबारुया. आमी थंय सर्वेस्परांतय उबारता. सर्वेस्पराक आमच्या देवाक देहीन वासुया. वय अशें आमी करूंक फावो. सर्वेस्परा पवित्र बापा, सर्व पदवेदार आनी ससनाच्या देवा, सर्व काळी आनी सर्व थंय जेजू क्रिस्त आमच्या सुम्या वरवीं आमी तुका दिन वासूंक फावो हो कायदो नितीसो आनी आमच्या फायद्याचो मोगान आमी ताचें मरण संभ्रमताव. जिव्या बावर्तन ताचें पुनर्जिवंतपण परगडताव. तिरभर वर्षान ताच्या महिमेवंत येण्याक अतिरेकताव. देखून आतां देवदूतांनी सर्व भक्तां सांगाती निरंतरी आमी तुजी स्तुती गायताव. पोवेत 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 दळबारांचो सर्वेस्पर तुम. सर्गांनी संसार भरला तुज्या वैभवान. ओन सर्गीं तुका जय जय. सर्वेस्पराचे नावी येता ताका जय. ओन सर्गीं तुका जय जय. ओन सर्गीं तुका जय जय. बापा, खरोच तूं पवित्र. तूं सगळ्या पवित्रपणाची जर तुज्या पवित्र आत्म्यांक धाडून ही दनी पवित्र कर म्हण आमी मागताव. जावं ती आमकां आमच्या सुम्या जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत. आपलेच कुशेन कस मरण सुसूंक वेच्या आदी ताणें उंडो घेतलो. तुका दिन वासून तो मोडलो. तो आपली आशी सांग दिलो आनी म्हळें, हो तुमी समेस्त घेयात आनी खायात. ही म्हजी कूड तुमचे वसत समर्पणची. त्याच परी जेवण जाता आसतना काल्स घेतली. तुका नव्यान दिन वाचलो. ती आपली अशी सांग दिली आनी म्हळें, तुमी समेस्त घेयात आनी हांतलें पियेयात. ही म्हज्या रक्ताची काल्स, नव्या आनी सस्नीक कराराचें हें रगत पातकांचे बक्षांनी मेळच्याक तुमचे बसोनी समेस्त मनशां बसत तें वारवतलें. हे म्हज्या उगडासाक करात.
Bavarta sugut pergatuhuya. सोम्यान जेजू तुझे मरण आम्ही समारंभता तुझे पुनर्जीवन पावून आम्ही परगडता तुझ्या येण्याक सोम्यान जेजू आम्ही अत्रेकता. बापा जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जीवनपणाचो मी भक्तीपणी उगडास करता आनी हो जिवीत असो उंडो आनी ही सोडवणेची खालस तुका समर्पिता. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फोव केलें दुकान आमी तुका दिन वाचता आनी जेजूची कूड आनी रगत चवथिल्या आमी सुमेजता. पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हणून आमी नम्रतेन मागता. सर्वेस्परा आख्या पृथ्वीचेर विस्तरलेले तुजे पवित्र सभेचो उगडास कर आनी फ्रांसीस आमच्या बागेवन बापा, पेद्रो पावलो आमच्या गवळी बापा आनी सगळ्या याजकी वर्गा बराबर तिका प्रिती मोगांत वाडय. पुनर्जीवनपणाचो बरो सुदरून मेल्यांत ते आमच्या भाऊ भयणीची काकुळट कर. तांकां आनी ज्येश्ठ खातीर मेल्ल्या सुमेस्ता तुजें परजळीत मुखामळ पळोवंक फावो कर. आम्हा सुमेस्तांची दया कर म्हणून मी मागता. अवंकार मरिये देवाच्या माया सांगाती, सान जुजेतीचो पती भगवन दरदूता, सान फ्रांसीस, सान क्लारा, सान पाद्रे पियो आनी सर्व काणी तुका मानवल्यान त्या सगळ्या भक्तां बराबर ससनाच्या सुखांत आमकां वांटो दी. तांच्या सांगाता तुजी महिमा गावंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्यास जेजू वरवीं, त्यास जेजू सांगाता, त्यास जेजू थंय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सर्वोद्वेदार बापा सर्वंदन आनी वैभव तुका ससनाच्या ससना. आमेन. पवित्र आत्मो आमकां मागोवंक शिकयता आनी आमचो देव आमकां सोसणीक जावंक शिकयता. तर ती सुकृपा ह्या मागण्या वयल्यान आमी मागून घेवया. आमचे बापा सर्गींच्या तुझे नांव पवित्र जावं, तुझे राज येवं, तुजी कुशी सर्गा जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपडतो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्या बक्षिता तशी आमची पातकां बगोस आनी आमकां ताळण्यांत पडोवन दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार. सर्वेस्परा सर वायटांतली आमकां निवार. दया करून ह्या जिवितांत सवस्त आमकां दी. सर्गेचे बाग आनी आमच्या सोडवंदर जेजू क्रिस्ताचे येणे बरोवशांतल्यांक आमकां तुजे उदार काकुळतीन सर्व पथकांतली सुटय आनी सर्व आकांतांतली वाटय. कित्या राजवडके पदवी आनी महिमा तुजी ससनाच्या ससनाक. सोम्या जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या धर्मदूतांक म्हळें, तुमकां शांती दवरता, म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्ही पूण तुज्या पवित्र सभेच्या बावडताचेर दिश्ट घाल आनी तुजे कुशे प्रमाणे तिका शांती दी आनी एकवटान सांबाळ. तूं जियेताय आनी राजवट चलयताय ससनाच्या ससनाक. आमेन. सोम्याची शांती सदांकाळ तुमचे सोव्या आसो. तुमचे सोवे आसूं. माय मोगोसो घट्ट जावन एकामेकाक शांती दियात. देवाचे शेळये संसाराचे पाप काढतेले आमची काकुळट कर. देवाचे शेळये संसाराचे पाप काढतेले आमची काकुळट कर. देवाचे शेळये संसाराचे पाप काढतेले आमकां शांती दी. आमकां शांती दी. पळया ही जावन आसा देवाची शेळी संसाराचे पाप काडटा ती. तर या शेळीच्या जेवणाक आपयल्यान ती सर्व सुभागी.
सुमया तुवें म्हजे भितर येवचें म्हाका फोवना पूण तुज्या उतरानच म्हाका भलायकी मेळटली. जेजू म्हज्या देवा, जेजू म्हज्या राया, जेजू म्हज्या जिवा, म्हज्या देवा म्हज्या सर्वा. खंयसर वचूं हांव सोदून कोरोवुस्वा, तुजे लागीं आसा सुमिया, म्हाका जिवीत दिवचें उतर. जेजू म्हज्या देवा, जेजू म्हज्या राया, जेजू म्हज्या जिवा, म्हज्या देवा म्हज्या सर्वा. प्रार्थुया. देवा आमच्या बापा, तुज्या भुरग्यांचेर माया मोगाची दिश्ट घाल. सर्गींच्या देण्यांनी तुवें आमकां भरलाय, तर आदलें पातकें जिवीत साणून तुज्या भुरग्यांक सोंपता तसलें नवें जिवीत दवरूंक आमकां कृपा दी. हे आमी मागता क्रिस्त आमच्या सुमया वरवीं. आमेन. सर्वेस्पर तुमचे सोवे आसो. तुमचे सोवे आसूं. सर्पद्वेदार देव, बाप आनी पूत आनी पवित्रत्म तुमचेर आशीर्वाद घालो. आमेन. वचून येयात, क्रिस्ताचे शांतीन आनी मोगान तुमकां धाडटा. देवाचे व्हड उपकार. नंबर F7. ओसा प्रसांचे शीस करा, पवित्र स्नान दिया. आसा हांव तुमचे सांगाता, आतां आनी सदां. पीक तरी आसा यतेन, वावराडे पूण तोडे. मागया आमी दर्या लागीं, धाडच्या क्रिस्ताक स्वीकारेस. मागया आमी दर्या लागीं, धाडच्या क्रिस्ताक स्वीकारेन. वसा प्रजांचे शीस करा, पवित्र स्नान दिया. आसा हांव तुमचे सांगाता, आतां आनी सदां.